नमस्कार. चॅनल लेटाच्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉबिन फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाच्यानो आमी ह्या संवसारान येतात आनी जो वावर आमकां देवान दिला तो वावर आमी मोगान कोत्तात. पूण थोडे जाण हो वावर मोगान कोत्तानाच आपलो दुसरोय वावर आनीक मोगान करून वेगळे तरेन करून लोकांच्या काळजान एक वेगळें आपलेपण जोडटात आनी जायती नामनाय ते जोडूंक पावतात. आनी आयज असोच एक खोडेगांत कलाकार आमच्या सांगाताक आसा. जाणें जायती नामनां जोडली आनी इतलेंच न्हय 100 आल्बम करून गोंयांत एक आपूण एक स्टँडर्डायज असो कलाकार म्हणून दाखयलें आनी एक वेगळो इतिहास रुजलो. फास्टेस्ट कंपोजर, सुपर सिंगर, इन्स्टंट कंपोजर म्हणूनय जाची जायती नामनां आसात. तुमच्या आमच्या सगल्यांच्या मोगाचो अँटोनियो एडविन डिकोस्टा. Ami teatris, zaitez kotão sacrifício. Ami teatris, palcar cam kotão radis. Ami teatris, mola de gam cheson wag songit. Ami teatris, kukli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. एडविन बाब नमस्कार आनी तुका डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन दिल से येवकार. तुका नमस्कार आनी जॉयविनाकूय हांव काळजांतान दिनवासना कित्याक म्हाका तुमी तुमचो वेळ काडून हांगासर आपयलो देखून. एडविन बाबा तुजो जोल्म घरची आनी तुज्या आजवेच्या प्रवासा विशीं आमकां सांगशी. म्हजो जोल्म 13 डिसेंबर मारगांव जालो दुबे गांवांत. म्हज्या पायचें नांव जावन आसा जुझे फिलीप डिकोस्टा. म्हज्या मांयचें नांव फिलोमेना इनासिना फेर्नांडीस. म्हजी व्हडली भयण मिनिना आनी हांव मदलो आनी म्हजो धाकटो भाव सायमन डिकोस्टा तो ह्या संवसारांत ना. म्हजें शिकोवप हांवें कॉलेजीन 12th स्टँडर्ड केले उपरांत गोवा शिपेडान म्हाका चान्स पडलो इलेक्ट्रॉनिक्स. मागीर नेव्हिल लॉकेडान म्हजें डिप्लोमा जालें आनी बॉम्बे पावले उपरांतूच म्हज्यान उणें येता हें सगलें कॉमेर्स जालेंशें म्हणून हाचेर पावलो. ना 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 एडविन बाबा हांव जाणा ते भशेन वारे हे कवितेंतल्यान तुजे भितरलो एक कवी भायर सरलोलो आनी त्या वाऱ्यान तुका एक बरो कवी केलो. पूण मुखार त्या वाऱ्याचो तूं कातोरीस कसो कितें जालो? तें वारेंच एक वेगळेंशें जालें दिसता म्हाका. कित्याक फादर प्लांटन फार्यान तें वारें म्हजें एका आपल्या पोतरार छापून हाडलें. म्हणजे धाकटी कविता हांवें बरयल्ली, प्रयत्न केल्लो. इस्कॉलान हांव जायतीं खाताना बरयतालो पयलो तेन्ना भुरगेपणाचेर तें. पूण ही वारें जेन्ना फादर प्लांटन फार्यान पब्लीश केली तेन्ना एक वेगळेंच वारें म्हज्या कुडीन भितरशें सरलें आनी म्हाका दिसलें आनी फुडें वचपाचें हें वारें फुडें व्हरया म्हणून. मागीर फादर सांतान कारवालो आमच्या गांवांत आसलो तेन्ना म्हजी चर्चा चलोवंक लागली. व्हडले म्हणजे पोएट जालो तेन्ना हांव पोएट्री बरयतालो. फादर सांतान म्हणलें तुवें कांतार कित्याक म्हणूना आनी एक कांतार केलें आनी आमचे प्रोग्राम आहलो कोण तियात्र आहलो. म्हाका ऑन द स्पॉट तेणें व्हेलो थिंगा कांतार हांव रेडी आहलो. म्युजिकाची प्रॅक्टीस नासली आनी आतांची वेळा जाल्यार हांव कशें वेचो ना कित्याक प्रॅक्टीस नासतना आतां आमी सारकें न्हू दिसता. पूण तो एक वेळ आहलो वेगळोच वेळ, ती एक उर्बा वेगळीच. गेलो विदावट प्रॅक्टीस तेणें कितें वाजयलें तें हांव न्हू पूण हांवें सारकें कांतार म्हणलें आनी फस्ट प्रायज मेळलो म्हाका. म्हज्यान ती बिलीव करपा देखून जायना म्हाजें इतलें जालें. म्हणजे जी संदी तुका मेळ्ळी ताचें तुवें सारको हय भांगर जालें तें सारकें. ताचे उपरांत मागीर ती वन एक प्ले म्हूण चलताली तेन्ना आनी ती म्हाका बरी व्हडली संदी जाली. तशेंच
फादर सांतानूच म्हाका फोर्स केलो प्ले करपाक 1 एक प्ले तेन्ना सुरू जाताले ती गोंयांत हांवें एक प्ले बरयली उपयोगी म्हणून सो मागीर ती तशी गांवांत व्हडले व्हडले कॉम्पिटिशन आसले तेन्ना आमच्या गांवांत तेन्ना व्हडले व्हडले डायरेक्टर आसले जे एम पाशेको तांकां एक्टींग करताले नाचताले तेंचे प्ले जाल्यो आनी हांवें आमच्या ग्रुपाक म्हज्या लेजन ऑफ मेरी ग्रुपान म्हजे प्ले आसली ते लेजन ऑफ मेरी हांव मेंबर आसलो जायते एक्टिविटी करताले इगोजे लागीं पयलो हांव सो ती प्ले केली आमी प्ले केल्या उपरांत बरी गेली लोकांक बरी वाखाणली आनी ते व्हडले व्हडले जायंट आहा न्हू ते आमी आमची तांकां बॅग धाकटें घेवन आमी वाटेक लागले एनावन्स केलें तिणें स्टार्ट केलें कोणें सांगलें तिसरो प्रायज कोणाक मेवलो तें सांगलें आमी तेन्ना म्हाका अजून ती सीन उगड आसा दोळ्यां कडेन आहा म्हणजे आमची ती स्लोप आहा थिंगा पावले आमी सगळे ग्रूप घेवन आमी तिसरो प्रायज सांगलो न्हू दुसरो आनी कोण आमी गेले वाटेर पावता आमचें नांव येता म्हजें नांव येवपा लागलें फर्स्ट प्रायज म्हणून म्हाका ती खुशालकाय म्हज्यान अजून सांगून येता आतां कितलेशे एवॉर्ड मेवले पूण ती खुशालकाय म्हाका उरली म्हणजे वारें बरेंच उपयोगी जालें वारें उपयोगी जालें सारकें तेन्ना मागीर आनी फाटीं रावंक ना मागीर असोच रावलो एडवीन बाबा गोवा शिपयार्ड मागीर बॉम्बे डॉकयार्ड आनी तुजो पालकाचो वावर हाचो मेळ आनी हाचो सांबाळ तूं कसो कितें करता हय तोच इंगाचो आहा तें आतां म्हज्या जिविताचें इंगाच कनेक्शन अशें जालें तें वारें कशें लागलें तें म्हजो मामा आसलो रुजारियो फेर्नांदीस ताणें म्हाका कांतारा म्हणटा आपलो बाचो म्हणून एका रॉकी ड्रामर आसलो एस ड्रामर तो सारको व्हडलो सो ताचो फ्रेंड तो तातूंत गोंयांत तो बरो फेमस म्हाका ताका इंट्रोड्यूस केलो आनी रॉकीन व्हरून म्हाका सी आल्वारेसा इंट्रोड्यूस केलो ओके हय आनी जुजीन मेस्त्री तेन्ना जुजीन मेस्त्री म्हणजे तेचो बरो म्युजिशन तो तेणें म्हाका म्हणलें सी आल्वारेसा कांतार म्हणून म्हाका एक कांतार म्हणपा आनी ते कांतार हांवें तांकां म्हणून दाखयतालो पूण ताकाय सेम जाल्लें म्हजी स्टोरी गोमत विद्यानिकेतनान प्रॅक्टीस करून नासतना कांतार म्हणलें म्हज्या जिवितांत जायतें जालां प्रॅक्टीस नासतना जालां तें सगळें क्लिकशें जालां दिसलें म्हाका देवाच्या उपकारांतल्यान खरेंच सो तें कांतार म्हणलेलें तेन्ना प्रेम कुमार आल्फ्रेडोस सुकुरीन ही सगळीं हांव भितर स्वताच आहा ती सीन आजून म्हज्यान विसरूंक जायना कांतार म्हणून जेतान कांतार म्हणून हांव भितर सरलो भितर सरल्यार म्हाका उबारून सोमतो गेलो उबारून आख्खो तेणी प्रेम कुमारान सुकुरीनान आल्फ्रेडोस सोकला आसा मागीर सारको कॉंग्रेच्युलेट करून लागला सी आलो उबारून म्हाका सोकला घेवन गेली ती म्हणजे म्हाका अजून सांगूंक जायना कितली खुशालकाय भोगली ती म्हाका त्या वेळार ती व्हडली प्रोफेशनल्स ती सारकें कांतार बरें म्हणलें म्हणून तांकां ती खुशालकाय येवन मागीर आल्फ्रेडोस येयलो तेणें विश केली आनी मागीर तांच्या तियात्रांनी हांव सुरू जाताच म्हज्या नशिबान म्हाका बॉम्बे नेवल डॉकयार्डान वचपाक कॉल आयलें थिंगा हांव सिलेक्ट जालो आनी थिंगा डिप्लोमा करपाक म्हाका नेवल डॉकयार्ड वचूंक पडलें बॉम्बे गेल्या उपरांत जाली म्हजी ती पयली कॅसेट आसली ती गोंयचो आवाज ती जाल्या उपरांत ती पयली तेणी मागीर तेन्ना पिटर बी फेर्नांदीस आयलो एस्लेमस आयलो विल्मेक शर्मन ती सगळीं मेळोन म्हाका आपल्या कॅसेटीन आपोवपा लागलीं पावसाचे फूट तियात्रान बॉम्बेन आसलो हांव बोयराचे तियात्रान एक्टींग केलें 2-3 तियात्र सारके रावंडाक पडले म्हाका आनी थिंगा कांतारा म्हणून म्हाका आतां बरी संदी मेळ्ळी लोकांनी मानून घेतलो सो थिंगासर म्हजो प्रवेश स्टार्ट जालो हांव बरोच लक्की म्हणून येता देवान म्हाका खरें नशिबोंत केलो कित्याक बॉम्बे त्या वेळार हांव पावलो मागीर सगळें स्टार्ट ताच्या उपरांत मागीर म्हजी एक कॅसेट येयल्या उपरांत मागीर सगळें येयत रावली म्हणजे एक बरो वेपार जो आसलो जी वस्त आसली ती सारकी मार्केटान पावली आनी त्या मार्केटान घेवपी जायते बरे लोक आसले बरे आसले पूण कितें जालें म्हजें कंपोजींग हे देण्यान म्हाका वयर हाडलो कित्याक बॉम्बे म्हाका सगळींच आपल्याशी वळखतालीं कांतारां बरोवपाक जायतीं जाणां सो जायतीं जाणां कांतारां बरोवन दितालो उमेद म्हाका ती कोणें कितें सांगलें जाल्यार रोखडें करून दिलो पयलो सावन मागीर म्हणटा ती सुबेज वाडली आर्ट पयलो सावन ती उमेद आसली ती करतालो ते भाशेन सो हे भाशेन करून हांव लागलो मागीर गोंया येयलो म्हणटच बऱ्योच फास्ट कॅसेटी केल्यो भावाचो तेंको आसलो म्हणून जालें हें सगलें नाजाल्यार म्हज्यान एकल्याच्यान हें जावचें नासलें कशें जावचें नासलें तेन्ना ऑडियो कॅसेट्स त्यो मागीर गोंया आसो पर्यंत हांवें 65 आल्बम्स केले गोंया आसो पर्यंत गल्फाक गेल्या उपरांत मागीर दुसरी स्टार्ट जाली जर्नी एडवीन बाब आमच्या जिवितान जायतें बरें येता आनी वायटूय येता सारकें तूं आयज उमेदीन आसलो आनी त्याच वेळार सडनली तुजो डॅडी ह्या संवसाराक अंतरलो सारकें आनी हांवें आयकलां की त्या वेळार तुका जायते त्रास जाले म्हणून जायते ते आमकां आनी आमच्या देखणाऱ्यांक सांगूंक जाय सांगोनशें दिसता वय
कित्याक त्या वेळार एका तेंपार आमचो डॅडी बरो व्हडलो, तो मास्टर टेलर वास्कोचो बरो व्हडलो तो. आनी इतले विभाड जातालें. हांव ह्या दिसांनी पर्यंत सांगता ह्या दिसांनी घरान इतलें विभाड जातालें. हाडटालो तो चड हाडटालो. विभाड आमच्यान हावूंक जायनासलें, इतलें आमचें वेस्ट जातालें. एक वेळ आयलो, पाय दुयेंत जालो आनी ताका आमी तेल बेल काडटाले. हांव जायते फावट कारवार वयतालो तेल हाडटा. म्हजो मामा म्हजे बारा वयता, जायते आमी करताले. मागीर म्हजो पाय त्या संवसाराक हांव तोरले उपरांत बरे कश्ट पडले. ते कश्ट हांवें आनी म्हजी मायन काडले म्हणून आतां आख्खें घोराबूत चलयलो. तेन्ना एक कॅसेटीनी हांव भितर सरलोलो. कॅसेट बी पयलीं काडलेलें तेन्ना, पूण मागीर म्हजे हात मोठे जाले आनी कॅसेटी काडपाक म्हजे जायना जालें. तेन्ना हांव लोकांचे कॅसेटी डिस्ट्रिब्यूट करतालो, डिस्ट्रिब्युशन करतालो हांव. म्हणजे एक कॅसेटी फाटल्यान म्हाका फकत ₹2 मेवताले विकून. त्यो कॅसेटी विकपाच्यो हांवें आनी ₹2 म्हाका मेवताले तेन्ना. दुसऱ्यांच्यो कॅसेटी विकून सगळे आल्फ्रेडोज, आंतोनेज जावं, पिटर बी फेर्नांडीस, विल्मेक शेरो आनी सगळीं म्हज्या घरा लागीं येतालीं, म्हाका कॅसेटी दितालीं करपाक, विकपाक त्यो. आनी त्या खऱ्यांच कश्टांचे दीस म्हजे. तीं व्हडलीं बॉक्सां घेवन 400 कॅसेटींची बॉक्सां हातीन घेवन हांव भोंवचें पडटालें म्हाका. आनी हांव तियात्र नाचतालो, फामाद आसलो तेन्ना. जायत्या जाणांनी म्हणलें, पळय एडविनांनी पळय ती बॉक्सां घेवन भोंवता तो, आख्खें गोंया भोंवता. पूण म्हाका कांयच ना डिफरन्स जायनासलें, कित्याक म्हजी ओड चड हांव जाणा आसलो. कित्याक ते पयशे हांवें त्या पयशांनी पायक जायतीं वखदां केल्यान त्या पयशांनी. तेन्ना म्हजे लायक घडोवं नासलें. सो ते पयशे हांव एकठांय करतालो, म्हाका कितें मेवता तें, आनी पायक वखदां करतालो. पांय भायर पडल्या उपरांत जायते त्रास भोगले. तशें हांवें डिस्ट्रिब्युशन केलें तेन्ना. पूण त्या कॅसेटी डिस्ट्रिब्युशनाचेरूच तुमचे मागीर संवसार चलतालो, आनी कितें बिझनेस करचे पडले? त्या वेळार फकत ताचेर उरलो हांव, ताचेरूच उरलो. मागीर हांवें म्हजें बिझनेस स्टार्ट केलें. कसलें? म्हजी कोल्ड स्टोरेज. सगळो संवसार जाणा ती. पंच कोल्ड स्टोरेज, एडमिनाची स्टोर म्हणल्यार जायतो चड चलोवंक लागली. चड म्हणजे चड सारकी देवान बेसांव घातले तिचेर. मायंचो सपोर्ट, भावाचो सपोर्ट, ह्या सपोर्टान आमी जायतें केलें. आनी गरजेची खबर हातून ह्या स्टोराची हांव सांगता. कित्याक हे कॅसेटी करून आमी पयशांच्या बाबतींत कांयच करूंक ना. नांव बरें केलें आनी पयशे जायते लाखांनी येवपाक लागले, म्हणजे हिशोबान येवपाक लागले. हातीन येवंक ना चड. कित्याक आमी मातशे सॉफ्ट आसले. डिलरांनी हाडले सगळे पयशे. आजून लाखांनी पयशे डिलरांनी हाडले. आमी म्हाका दिसती पडलो म्हणटा पात्रांव तुजे दिता मागीर. हांव केन्नाच कांय म्हणोंक ना तांकां. देवान आमकां कशे भशेन हांव भायर गेलो, कशें जालें आमचो संवसार जालो. आतां गरजेची शॉपाची खबर हांव कित्याक सांगूंक सोदतां. ह्या शॉपा उद्देशी ह्यो कॅसेटी जाल्यो. ह्या शॉपाचे पयशे हांवें सगळे आमी कॅसेटींनी घातले. त्या वेळार एक कॅसेट काडपाक बरेच पयशे पडटाले. कित्याक रिकॉर्डिंग गोंया जायनासलें, बॉम्बे वचोंक पडटा. हांव बॉम्बे पयलो कोल्हापूर गेला ग्रूप घेवन. सगळे जुजे रोड आनी कॉमेडियन डॉमिनीक एंटनी यांची सगळे ग्रुपूच घेवन कोल्हापूर गेला, पुना गेला. मागीर बॉम्बे गेले म्हणून आमकां सुरवाती मातशें बऱ्याक पडल्यो. सो थिंगा बऱ्याक पडटालें, इजी पडटालें. सो चड पयशे घेवन बॉम्बे वचोंक पडटालें. त्या वेळार आमी हे शॉपाचे पयशे यूज केल्यात तातूंत. ही एक बरी करणी की हांव ताचेरूच डिपेंड जावंक ना कॅसेटीचेर. म्हजें लायफ भर हांवें काम केलां. केन्नाच खंयचो एक दीस हांव ताचेर डिपेंड ना. शिकलो, मागीर डिस्ट्रिब्युशन केलें, मागीर शॉप घातलें, मागीर भायर गेलो. कंटिन्यू आयज पर्यंत हांव म्हजो जॉब करता आनी हें करता. ही खुशालकाय म्हजी व्हडली. तुजो पयलो आल्बम गोंयचो आवाज, हय, हो थापट तियात्राक रिलीज जालो. ही ताचे विशीं ही एक दुसरी 8वी हें देवाचें बाग हें रोसफन त्या दिसाक म्हज्या शोवाक सांगलें ही खबर. कित्याक हांव अजाप जालो, तो इतलो बिजी मनीस तो रोसफन्स आनी ताका इतलो उगडास आसा. आनी ताणें सगळें सांगलें कशें जालें तें. ताणें सांगलें ताची उतरां सांगता. सांगलां ताणें की 1980 वर्साक एक बारीकसो भुरगो आपल्याचें येयलो आनी म्हाका सांगूंक लागलो आपली कॅसेट काडपाक जाय म्हज्या हातींतल्यान तापट तियात्राक. आपणें म्हणटा तो व्हडले खुशेन सांगलें करया. आनी ताणें ती कॅसेट रिलीज केली ताच्या तियात्राक गोमंत विद्यानिकेतन हॉलान. ओके, मागीर तो म्हणटा हो गोंयचो आवाज म्हणटा तो जाली ती बरी आहा, पूण ह्या भुरग्याचो आवाज चड जावंक लागलो, सुबेज जावंक लागलो.
तेन्ना आपल्याक गमलें म्हणटा तो की हाचो आवाज आनी सुबे जातलो म्हणून आनी हो शुअर हो भुरगो कितें जाल्यार करतलो एक दिसाक मागीर लास्टाक म्हणलें तेणें की आपल्याक व्हडलें भाग म्हणून की ताचो 100 आल्बम आपल्याच्या हातींतल्यान जालो म्हणून ही व्हडली खुशालकाय आनी खरेंच देवाक आर्गां म्हाकाय भाग दिले आनी ताकाय भाग दिले ही आमची वैदी व्हडली आमी चलोवन गेली ती वाट शांती पावपाक आमी म्हणटात की चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से हे कार्यावळीचे सगळे म्हणयारी आमकांय एक व्हडलें भाग आमच्या गोंयांत तुजो असलो 100 आल्बम काडपी एक बरो कलाकार जल्माक आयलो आनी तुका हे भाशेन आनिकूय बरें योगदान दिवन देवा हांव दिनवास दिता खरेंच देवाक दिनवास आनी सगल्यांक तुमकां सगल्यांचें म्हजें नांव हांगासर घेवपाक जायना पूण जायते जाल्यार मेन मनशांनी हय आतां पयलें स्टार्टींग केल्लें आतां बॉम्बे बाबुशान आमकां हेल्प केलो जुजिनाचो उपकार केन्ना विसरूंक जायना सोमतेल्या जुजिनाचो जायतो उपकार आसा ताचो स्टुडियो वाले जायते आनीक म्हजो इश्ट जुजे मस्करेनस सदांच म्हज्या सांगाताक रावलो नॉर्मन कार्दोजो हो सगळेच म्युजीक म्हज्या कॅसेटीन आहाच पयलो तो गिटार वाजतालो धाकटो आसतना हांवें हाडलो धाकटोच गिटार वाजतालो आयज तो येद्दो व्हडलो म्युजिशियन जालो म्हाका व्हडलें भाग की म्हजे सगल्या आल्बमांनी नॉर्मन आहाच म्हणपाक ही व्हडलें भाग म्हाका मागीर व्हिडियो स्टार्ट जाले व्हिडियो कॅसेटी आसल्यो त्यो मागीर ऑडियो सीडी जाल्यो ऑडियो सीडी जाल्या उपरांत मागीर VCD स्टार्ट जाल्यो हांव तेन्ना भायर आहा आतां कोण बरो करता गोंयांत आवाज एकूच येतालो तो म्हणल्यार जॉविन फेर्नांडीस हय हांवें जॉविनाक कॉन्टेक्ट केलो आनी जॉविनान आमकां जाय तो तेंको दिलो म्हाका जाय तो तेंको दिलो कित्याक तेन्ना म्हजो ट्रियो आसलो दुबय ट्रियोच्यो आमी सीडी काडल्यो कितल्योच काडल्यो आमी मागीर कॉमेडी बी काडली कॉमेडी काडल्यो जॉविनान आमी जाय तो तेंको दिलो हांव उपकारी ताचे उपरांत पॅट्सन आयलो कित्याक जॉविन चड बिजी उरोवंक लागलो मागीर पॅट्सन आयलो ताणें आमकां जायतो हेल्प केलो जायते आल्बम ताणें शूट केले आनी ताणें आवट केले जायते बरो इश्ट म्हजो आनी बरो जायतो हेल्प केलो हे भाशेन हें करून करून आमी फुडें पावले आनी शेकी आल्बम हो 100 आल्बम आमचो रिलीज केलो तुजो सुपरफास्ट कंपोजिंगाचो गूट उक्तो भरूंक जाय तो गूट जायते जाल्यार म्हाका विचारतात कशें तुजें लागें इतलें फास्ट जाता म्हजो एकूच आन्सर आहा सदां एकूच हांव कांयच करिना पूण देव करता एकूच आन्सर म्हणजे आमकां सांगूंक सोदिना ना सांगताच सांगूंक जाय तें कितें सो आतां कितें इन्सिडंट जालो म्हाका तें रोगत शिजता अशें तें जाल्यार बघा जायना तें रोखडेंच खूंय वाटेर वयताना जाता तें एके फावटी ना कांय लोक त्या वेळार म्हणटाले की पेपर हातीन पडना जाल्यार जाता एडवीन डिकोस्टाचे कातार आयकल्यार कळटा गोंय म्हूण पावलें जायते म्हणटात ते म्हणजे जायते म्हाका खुशाल काय बघता जे भाशेन न्यूज पेपर येतात तशें तुजे कांतारां येतात म्हणटा जायते जाण आतां देखून आतां कोण सांगतालो मागीर खबरो पूण हें म्हाका देवाचें भाग तें आतां एक इन्सिडंट जालो म्हाका आनी वेळ लागोना तें पयलीं ताची सोदपूस करप वासपूस करपाक कशें जालें कितें जालें तो मॅटर कलेक्ट करपाक मॅटर कलेक्ट केलो म्हणून ऑटोमॅटीक ट्यून येता हो ट्यून कसो येता तो म्हज्यान सांगून येना इन्सिडंटा प्रमाणे ट्यून येता मागीर म्हणटा म्युजीक रोखडें करता आमी आनीक दुसरी खबर म्हणल्यार आतां कंपोज करपाक गेलो तेन्ना देव घालता हें तुका सांगूंक सोदतालो तूं हें देवाचें म्हणटा तें अशें देवान त्या वेळार मुतीन कितलें घातलें जाल्यार तें बरें जातलें न्हू त्या वेळार देवान मुतीन कांयच घालीन आतां जावचें ना तें सगली देवाची कृपा हेंच आन्सर म्हजो मागीर तें हांव सकाळीं बेगीन उठता कामाक वयता हांव सो पयलीं उठोन तें शुटींग करप दनपार येता तेन्ना आनी कितें काम आहा तें कंप्लीट करप ऑडियो हांव रिकॉर्डींग हांवें करता सगळें हांवूच करता फकत म्युजीक म्हाका भायर करचें पडटा जालें म्हणटा शूटिंग जालें म्हणटा आख्खी रात तें मागीर एडिटींग करप न्हिदप ना आनी तें सगळें रिलीज करप तुजो पयलो आल्बम आयलो त्या उपरांत मागीर आतां 100 जाले आल्बम सारकें आनी एक जायतें नांव जोडलें तुवें रेकॉर्ड केलो हो तुजो प्रवास आनी 1992 टू 95 तुवें एक आनीक रेकॉर्ड केला आनी तुजो A to Z ही लेटरां वापरून तुवें जी कातरां बरयलीं ताचे विशीं आमकां थोड्या उतरांनी सांगशी पयलें तुका सांगूंक सोदता अशें की आतां तुवें म्हणलें 100 आल्बम केले आनी प्रवेश बरो जालो आनी सगल्यांक वाखाणलो हय वाखाणलो देवा कारगां सगल्यांक दिनवास पूण
म्हाका दिसता अशें ना आतां तूं टॉपार पावलो न्हू. दिसना म्हाका दिसना हांव टॉपार पावलो म्हणून. म्हाका दिसता हांवें फकत अर्देंच काम केलां. हो आनीक जायतें करपाक जाय, म्हाका करूंक जाय आनी करतलो हांव. आनीक तें म्हणल्यार आतां कंपोजींग केलें. फुडलें सांगता तुका हांव ताचे मदेंच कितें सांगूंक सोदतां. म्हजी फुडली इच्छा आहली ती. आतां तुवें म्हणलां टॉपार पावलो म्हणना, कंपोजींग जायतें केलां हांवें, जायतें खूब फास्ट केलां, जायत्या जाणांक दिलें कांतारां दिता. पूण एकशी म्हाका दिसून आयलें कितें. जेन्ना हांव नेटार पळयता, हांव दुबाय आसता म्हणटूच सगळे गोंयचे म्हाका नेटार पळोवपाक मेवता. ही जे शो जातात न्हू ती भुरगीं सगळीं पोन्नी कांतारां म्हणटात. म्हाका तें पळोवन जायतें दूख भोगता. आनी म्हाका जायतीं जाणां मागतात कांतारां. हांव जायत्या जाणां धाडीत आसता पूण कितलीं धाडटलो. एक म्हणणी आसा न्हू सदांच, एका भुरग्याक तो नुस्तें मागता म्हणून तुवें ताका नुस्तें दिलें जाल्यार तो एकाच दिसा तें नुस्तें खातलो. पूण ताका गोरोवंक शिकयलो जाल्यार तो सदांच तो गरयतलो आनी आपूण सदांच खुशाल रावतलो, सदांच नुस्तें घेतलो. सारकें सारकें. सो हें चिंतून हांवें आतां चिंतलां आनी जायतीं म्हजे लागीं नांवां येता. हांव भुरग्यांक कंपोजींग शिकयतां, जायतें शिकयलें तें आनी आतां फुडें चड शिकयतलो. कित्याक जायतें भुरग्यांकूच न्हय दुसऱ्यांकूय कोणाक शिकोवंक जाय तें जायते प्रोफेशनलाक हांवें शिकयल्यात जायते आनी सदांच तें म्हाका दिनवाशी. आतां तुजो अप्रोच कोत्ता तेन्ना A to Z. A to Z. A to Zचे खरें म्हणल्यार A to Z हांवें हें करूंक ना. हांवें जेन्ना म्हजे सगळे आल्बम एके लायनीन घातले तेन्ना म्हाका मेळोंक लागलें की A to Z जाता. ओके. एकूच उरलोलो म्हजो. हांवें म्हणलें एक दीस बेश्टें ट्राय करतालो. हांव ती 1 to 100 आहली न्हू ती ABCD जी घालपाक ती येता सगळीं जायतीं येवपा लागलीं. एकूच उणी आसली वाय. ओके. अरे वाय उणी आहा. तेन्ना आमी ती यांग शिकोवची हांव सदांच उलयतालो तेजे हांव कॅसेट करपाचो आहलो तो जिवो आसतना. सो मागीर हांवें ताका फोन केलो आनी सांगलें की आमी तुजो आल्बम पळयलो तो रेडी जालो. तेन्ना तो दुयेंत आहलो पूण अकस्मात तो भायर पडलो. तेन्ना ताचे उपरांत हांवें तो आल्बम केलो आनी यंग चिको म्हणून ताका नांव दिलें आनी तो आल्बम ताचे फॅमिलीक भेटयलो. अशें हांवें जायते आल्बम हालींच्या तेंपार हांव मार्केटान चडशे घालून ना. सेलाक मार्केटान आसतात पूण हांव ते डोनेट करता कोणाकूय एक दिता. ताची सगळी येणावळ आहा ती सगळें तेजे पयशे येता ते दिता. दिवपाचें म्हजें ताराव आसा आनी फुडें म्हजो प्लॅन आसा असो देवान म्हाका आदार दिल्या पुरो. A to Z कशें जालें हांवें घातलें तेन्ना म्हाका मेवलें. A फॉर आंज बुडो, B फॉर बांबोलीचो कुरीस, C फॉर चावी, D फॉर दोळे, E फॉर एकसुरो, F फामील, G फॉर गोंयचो आवाज, H हॉड्डे, I इगोज देवाचें घोर, J जेवण, K कायदो, L लिब्रामीन सायबीन फामाद तेन्ना ते वेळार, M मादोत्रिजा, N नांव वचतो तियात्रीस, O ऑकमान, P पोस्टमॅन, Q क्वॉलिफिकेशन, R रॉकेट, S सांत जेवाज, T टुरिस्ट, U उजवाड, V विक्टोरिया, W वेटर, X शेजारी मारियो मिनेज सोंपलेल्या मारियो मिनेज, Y यंग चिको आनी Z जबाब दी मोदी. सो ह्यो जावन आसल्यो म्हज्यो A to Z नांवांचेर आठपलेल्यो आल्बम्स. जे हांवें चिंतूंक ना हो एक रेकॉर्ड जालो देवानूच केलो. म्हणल्यार आतां एकूच चुकतालो तो वाय ती केली मागीर. तुज्या आल्बमांनी जायते कलाकार म्हणजे जायते सिंगर्स गायले आसतले. कोण कोण गायल्या तुका याद जाता? आनी एक दुसरी गजाल म्हणल्यार तांचे बरोबर तुजो अनुभव कसो आसलो? म्हाका देवान भाग दिलें. चडशे आमचे कोंकणीचे व्हडले फामाद कलाकारांनी गायले आनी भुरग्यांनी गायली. आनी जे इस्टाब्लीश व्हडले आनी पयलो स्टार्टींग हांवें व्हडलेच केले सगळे. तेन्ना मागीर मिक्स जाले नॉन स्टॉप तियात्रांत ते मिक्स जाले आनी मागीर भुरग्यांक हाडली. आतां केल्यात म्हणटा ते सामके आल्फ्रेड रोज ना म्हणलेले कोण चडशे ना म्हजे सोडून रेमो आनी दोग तीग जाण आसत घोडे पूण चडशे सोडल्यान गायला म्हजे कांतार म्हजे सगळ्यांनी घातली. आल्फ्रेड रोज, एम बोयर, H ब्रिटॉन, लोना, नेफी रोड, सोनिया सिरसत, आन्सेर, लॉरी,
एंटनी सेन चिको सगल्यांनी कांतारां म्हजी घातली फ्रॉम सिनियर टू ज्युनियर सिएल्डा फिरेरा आनी सगलीं आहा तितलीं यंगस्टर्स. आनी अरविंद बाब, तुज्या बरोवपाचेर वो गावपाचेर तुज्या शापायचो जायतो प्रभाव आसा म्हणटा. हय, म्हजो शापायचो प्रभाव आसा. आनीक ताचें तोय एक्टींग करतालो जायतो. बरोवपाचे वाटेन म्हज्या पायचो आनीक ताचो तितू आहलो, अंकल आहलो तेजो, तो मेस्त्री आहलो. ही आमकां पयलीं म्हायती नासली, ताका लागून म्हजे पायचे शापायचे सगलें वेतालें. जेन्ना म्हाका पायचे वाटेंतल्यान सांगूंक लागली, ती जायती सांगपाक लागली आमचो एक मेस्त्री आहलो म्हणून, कंपोजर आहलो म्हणून. हांव सदांच म्हजे मायचे पायचे सगळें उडीक सांगतालो, आयज हांव तो उक्ताबो कोत्ता. सो ती म्हणपाक लागली आमचो एक मेस्त्री आहलो आनी कंपोजर आहलो म्हणून. कंपोजर आसतात न्हू जायते, ओके. मागीर म्हाका ताणें एक 2 लायन म्हणून दाखयल्यो आनी त्यो लायन इतल्यो पावरफूल कंपोजिंगाच्यो, हांव अजाप जालो खरेंच. कित्याक म्हजो कंपोजिंगाचो गुरू म्हणटा तो मिगेल रोड, तो ताका मानता हांव. तो वन ऑफ द बेस्ट कंपोजींग. ताचें कंपोजींग आनी हांव दुसऱ्यांक सोर करिना, इतलें बरें कंपोजींग ताचें. सो हो कंपोजर जो आमचे फॅमिलीन आहलो तोय त्या लेवलाचो सारको इतलो बरो. सो तेजे 4 लायनी म्हाका मेळ्ळ्यो, चड न्हू. आनी तेन्ना म्हाका गमलें, जायते जाण सांगूंक लागलीं की तोय गूण म्हाका गोडी जिन्सान आयला. मागीर तो हांवें इम्प्रूव केलो, तें देवाचें म्हणटा. हांव आयकता की तूं एक बरो बरोवपी जालो, कांतोरिस्ट जालो, सिंगर जालो, कंपोजर बरो सगळें जालें. पूण बारीक बायलांक खबर मेळ्ळ्या जायती घडये फूट, कित्याक कानान आयकल्ल्यो सगल्यो खबरो सारक्यो आसना. जेन्ना तुजी बायल तूं काजार जावन तुज्या घरान पावली, ती बरी हॅप्पी नासली म्हणून आयकता तुज्या कांतारांची. हो सारको एक आसपाची खबर आनी जायते जाण जाणा ती खबर. चडशे जून नको, पूण हांव नको जाणले जाल्यार सांगता, सांगोवप कांय ना तातूंत. हय, जेन्ना म्हाका हांव पयलो एक तूं जाणा, सगळे जाणा म्हणजे हांव पाद्री जावपाचो आहलो. सो देवान तें म्हाका वोकेशन दिवंक ना. मागीर म्हणटा म्हजी भयण लंडनाक सावन आयली आनी म्हाका फोर्स केलो, काजार जावपाची फोर्स केलो. तेन्ना ताका चुडोक दाखोवपाक व्हेलो म्हाका, म्हजी बायलेक. आतां पयलो आयलो, फोर्स केलो म्हणून काजार जावपाचें अशें जालें तें ना न्हू. पूण तेन्ना ताका ती खबर नासली हांव कांतारां काडपी वो कॅसेटी काडपी, ताका कांयच खबर ना. ती काजार जालें आमचें, बरें जालें, सगलें जालें म्हणून. रेस्पेराकूच आतां आमचें वेडींग मातशें चलताना हांव सिंगर म्हणटू हांवें कांतार म्हणलें न्हू, हांव कांतार म्हणून नाचोंक लागलो वेडींग मातशें. मागीर ताका तें आठवेशें दिसलें आनी हें सगलें आपूण जावपाक लागलीं. आनी हो कितें करता, नाचतना कांतार म्हणटा हो. ताका खबरूच ना हांव सिंगर म्हणून. इतली ताची गोत जाली. हांव तेन्ना इतलो फेमस जालो, पूण ती कांतार आयकप न्हू तें चडशीं. ताचे उपरांत म्हजें आतां काजार जालो म्हणल्यार जाता, म्हज्यान हें सोडूं येता, हें कशें सोडूं जायना न्हू. सो हांव म्हजो वावर करीत आहा. ताका मातशें जायतें जातालें तें जायत्या लोकांक सांगतालें तो फकत ताका कांतारां म्हणल्यार पुरो आनी आतां कितें कितें जाता चलता. पूण बायले परस कांतारां चड जाय, तो मागीर येता पॉयंट. तो मागीर पॉयंट येता. ती सांगता लोकांक म्हज्या आनी कितें सांगता सांगूंक लागलीं. आनी कशें कितें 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 खबर. मागीर उपरांत देखून आतां देखून आजून देखून ताका विचारल्यार आनी कितें कितें कसो आनी कितें करता तुजो घोव आनी कितें करता. तेजी पयली बायल आहा न्हू, ताका आनीक बायल आहा न्हू. तेन्ना लोक अजाप जाता, ताका आनीक बायल आहा म्हणजे आनी कोण आहा काय असो समज असो जाता लोकांचो. पूण तसो काय तें वगता म्हाका न्हू सारको म्हजी हॅबीट कितें तें. कोण गो तेगी पयली बायल कांतना न्हू उठ्ठें मागीर. हय, हो एक ताचो व्हडलो जोक सारको. पूण बरे भाशेन आमचें जिवीत तांकां दिलो तेणें म्हाका. मागीर दुबय सर्वीस करप आनी कांतारां रचप हें कशें कितें तुका जातालें? कित्याक थोड्यांक 12 वरां ड्युटी आसताली. प्रतिभाब कितें आहा, तूं कितें कोत्तलो तुका मोतीन आहा न्हू, तें ऑटोमॅटीक जाता. तें कसोय दिव तुका आदार दिता आनी तुजो पावला तूं कशे भाशेन तें करूंक पावता. हांव गेलो तेन्ना म्हणटा म्हजो भाव भायर पडलो आनी 5 वर्सां कांयच करूंक ना. तेन्ना हांव गोंया येयल्या उपरांत मारियो मेनेझीस म्हजीशी आयलो, जो सोंपला आतां आमच्या मदें ना, पूण ताचो उगडास सदां म्हज्या काळजांत उरलो. मारियो मेनेझीस आनी बेन एवेंजलिस्ट ह्या म्हजीशी आयले आनी म्हणपाक लागले तुवें कित्याक बंद केलें कांतारां काडपाचें, सीडी काडपाचें, कॅसेटी काडपाचें कित्याक बंद केलें तुवें.
हांवें म्हणलें म्हजो भाव जो म्हजो सांगाती आसलो तो म्हाका सोडून गेलो. सो म्हजें आनीक येना करपाचें येना. सो तेणें म्हाका फोर्स करून पोत्तें हाडलें. सो तेन्ना जेन्ना हांव दुबय गेलो हांव सगळो वेळ काम करतालो हें करूंक पावो जायना जालें म्हाका. मागीर आमी दुसरे कंपनीन ट्रान्सफर जाले. सेम कंपनीन हांव एकूच कंपनीन आहा अजून ती सिस्टर कन्सर्न. सो थिंगासर हांव पावलो. रेसल कॅमा म्हणटा थिंगा पावलो. थिंगा मातशें म्हाका दुबय लागीं पडटालें. सो थिंगा पोत्तें हे मारिओन सांगतकूच म्हाका म्हजे भावूय म्हज्या सपनान एक दिसा येयलो. बेश्टें इन्स्पिरेशन जालें म्हाका पोत्तें कित्याक कॉमेस करिना. देव वडी तुका दिल्लें देणें परत सांगूंक जायना. जेन्ना हांव बंद केलें 5 वर्सां हांव कांयच करूंक नासलो. 5 वर्सां कांयच करूंक ना हातूं लावंक ना. मागीर हांवें कॉमेस केलें तें एक सुरो कॅसेट काडली तेन्ना. सो तेन्ना एक फावट स्टार्ट केलें तेन्ना हें म्हजें काम तशें दवरून हांव थर्सडे फ्रायडे शोवाक वचूंक लागलो. दुबय शो करतालो जायते. पयलोच हांवें म्हजो ओन म्युजिकल शो केलो. सो थिंगा बरो पजळ्ळो. मागीर म्हाका एक सांगाती मेळ्ळो एंटनी देनुवे. तो म्हणपाक लागलो तूं ट्रियो कित्याक करिना तूं इतलो कंपोजर आनी कितें. हांवें म्हणलें कोण ट्रियो आहा कोण आहा हिंगा. सो मागीर तेणें म्हणलें आनी एक पार्टनर आहा. सो हे भाशेन आमी तो ट्रियो केलो दुबय ट्रियो. मागीर म्हजें कामूय चलता आनी तेंवूय चलता. मागीर जायते आल्बमां करीत आसतालो कांतारां म्हजीं ड्युटीक हांवें एक दीस पर्यंत एबसंट करूंक ना. कितले कडेन हांव गेलो. कुवेट गेलो, बारेन गेलो, कतर गेलो, मस्कट गेलो. थर्सडे वचप शो करप, सॅटर्डे जॉयन जावप. सो म्हज्या मॅनेजमेंट म्हाका चड हुशार सारको. जायते केरळाचे आहाय. आमचो म्हजो मॅनेजर मिस्टर मनसूर अली जायतो म्हाका तेणें सपोर्ट केलो. दिलो परवानगी दिली वचपाक आनी कितें. सो तांच्या आदारान हांवें करूंक पावलो दिसता म्हाका हें सारकें. कित्याक दोनीय चालू जाल्लें हें आनीक तें. नाजाल्यार वेरी डिफिकल्ट बरोच अवघड. कित्याक गल्फाक कितलें सोंपें न्हू तें. तुजो वारें कवितेंतल्यान तुजे भितर कांतोरीस पावलो. तें कांतारां बरयलीं. पूण उपयोगी जे नाटकुलें तुवें बरयलें ताचे भितरलो लेखक खंयच्यान हाडलो. बरोवपी खंयच्यान हाडलो. आतां तियात्रीस कित्याक जालो. ना शेणोक ना शेणोक ना. तुका दिसोंक ना तियात्र बरोवचो म्हणून. नक्की बरयल्या तें. ताचे उपरांत तियात्र बरयल्या. ताचे उपरांत हांवें दोळे बरयले. उजवाड तियात्र बरयलो. आनीक दोत एक खोत हे तियात्र बरयल्या तें. आमचे नव्यान दाखयल्यात ते तियात्र. आनी मागीर तेंची हांवें ऑडियो पुरण केल्यात. ही दोळे म्हणटात ते तियात्र दाखयल्लो. मागीर उजवाड तसोच ते भाशेनूच तो तियात्र केले. आनी फुडें फुडें आयल्या उपरांत घाल सोडून आयल्या उपरांत फुडें करीत. म्हणजे तूं एक एक्टर, सिंगर, रायटर. आतां आमकां मुखार एक प्रोड्युसर डायरेक्टरूय म्हणून पळोवंक मेळटलो. प्रोड्युसर आल्बमाचो जालो पूण तियात्राचो जे भाशेन आतां म्हजो शो जे भाशेन तुजें आतां त्या वाटेन नांव जालां. हय तेच भाशेन ह्या वाटेन नांव जावपाक. ही उमेद म्हाका आतां चड आयली. कित्याक हो शो पळय आमी केल्लो ताका चड सिंगर आसले न्हू. T1 सिंगर्स ताका सगळे. आनी यंगस्टर्स हेमा सरदेसाय, सोनिया शिरसत तीं व्हडलीं आसलीं आनी यंगस्टर्स आसलीं व्हडले एंटनी सेन, बेन एवांजेलिस ते सगळे आसले. मार्कस वार्से. सो हाचो रिस्पॉन्स पळोवन हांव इतलो खुशाल जालो. लोक अर्दो लोक म्हण तूं पोत्तो वेसो पडलो. कित्याक कॅपेसिटी पावना हॉलाची. मागीर दुसऱ्या दिसाक बी लोक जो येवंक लागलो. पेपराचेर येयले, नेटार आयलो, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया जायती येयली. लोकांचो रिस्पॉन्स असलो शो केन्ना जावंक ना म्हणटा ती व्हडली हुशालकाय जाली. आनी तेन्ना म्हाका दिसलें की हांवें आनीक शो करूंक जाय आनी तियात्रूय करूंक जाय. सो हें मोतीन घेवन हें फुडें पावल हांव मारतलो. ओके. तुजो आतां एक आपली कला जी बरपाची आसा म्हणजे गितां बरोवप आसा, कांतारां बरोवप आसा, ही कला तूं मुखावयले पिळगेक आपूण दिवंक सोदता म्हणटा. सारकें. तुजो वावर कसो कितें आसतलो? हय म्हजो वावर जरी तर कोणाकूय दिसता तेणें डायरेक्ट तुका येवन कॉन्टेक्ट करूंक जाता. अजून पर्यंत म्हाका केला. जायते जाणां केला म्हाका आनी हांवें तांकां एका जायते सिक्रेट्स आहा. ना हय सारकें. कंपोजींगाक बेश्टें जायना तें. तुवें प्रॅक्टिकली जायतें करचें पडटा. कित्याक एकल्याक दिवप आनी समुदायाक दिवप हातूंत एक जायतो डिफरन्स आसता. कित्याक वर्कशॉप घेवन बीन ते भाशेन तुजें कितें प्लॅनिंग आसा? आसा. कित्याक आतां नांवां चड जालीं. पयलीं थोडीं आतां तांकां प्रायवेटली सांगतालो आनी जायते जाणां सांगलें कशी पद्दत आसता. ना एक 4 दिसांचे वर्कशॉप. आईचे कातोरीस आनी तांची कांतारां हाचे विशीं तुजें मत कितें? बरो प्रश्न तुजो प्रतिभा. आयचे कांतोरीस तांकां चोयल्यार खरें खुशालकाय भोगता. नवे कांतोरीस, नवीं भुरगीं कोंकणी गितां गायतात.
युट्यूबार जायतीं कांतारां येतात. व्हडली हुशालकाय, आपल्या बोल्सांतले पयशे मोडून ते युट्यूबार घालतात. कित्याक हांव जाणा ते भाशेन ते युट्यूबार येतात ते पयशे कोणाक पावना. देसपे जाता ते भाशेन तुवें चड वावर करूंक जायो, तेन्ना पयशे येतात खरेंच. तेन्ना मालो भुरग्यांनी करूंक जाय. आतां भुरग्यांचें एकूच सांगोनशें दिसता म्हाका, चड करून हांव सांगता चेडवांक, ओपनली सांगता, हाचेर हांव कांतार करपाचो आसलो. पूण हें म्हजेर वायट दोच्चें न्हू सगल्यांनी, कित्याक सगलीं म्हजी म्हाका मानतात बरे भाशेन. हांवें पळयलां ते भाशेन जायतीं जाणां कोंकणी कांतारां म्हणटात, सगलीं पोन्नी कांतारां म्हणटा. कितें म्हणटात? कांतारां म्हणटात कोंकणी, पूण भितर आयल्या उपरांत इंग्लीश उलयतात. हें हांवें नोटीस केलें. म्हाका तें खूब दूख लागलें म्हाका. कित्याक पाल फकत कोंकणी कांतारां पालकारच कोंकणी म्हणप न्हू, तूं भितरूय उलय. हांव म्हणिना इंग्लीश घालून उलयनाका, उलोवयात, उलोवंक जाय, पूण कोंकणी तो रेस्पेद दियात. जो तुमी कांताराक दिता तोच माय भाशेक दिवंक जाय. सारकें. हें म्हाका दिसता. दुसरें, चडशीं सगळींच पोन्नी कांतारां म्हणटात, हांवें सांगलां ते भाशेन. आनी न्यू कांतारां हाडल्या पासून पोन्ने ट्यून हाडटात. सारकें. पोन्ने ट्यून हाडटात. कित्याक? आमच्या गोंयकारांचें रोगतान आहा हें मुजगापण हें आसा तें आमच्या रोगतान सगल्यांचें आसा. सगल्यांनी प्रयत्न करूंक जायो नवे ट्यून करपाक. ट्यून म्हणजे कितें? काय तुका एक मेलोडी दी, तुजें इन्स्पिरेशन जालें येवं. दुसऱ्यांच्या ट्युनाचेर कांतारां बरोवप हें जाल्यार चुकीचें म्हाका दिसता. सो म्हजें मागणें सगल्यांत हांवें की भुरग्यांनी आपलें ओन ट्यून करूंक जाय. म्हजो आदार जाय जाल्यार म्हाका विचारचें, हांव सांगता कशे भशेन. तुवें सांगलां म्हणटकूच आतां तुवें आदार करूंक जाय. कोत्तलोच, डेफिनेट कोत्तलो. म्हाका जाय हें जें भांडार आहा आमचें म्युजिकाचें, हें भांडार आदल्यांनी कशें केलें. आदल्यांनी केन्नाच कॉपी करूंक ना ट्यून. ते ओन मेलोडी घेवन आयले, ओन आपली. तुज्या कांताराक लागता तसो ट्यून करपाचो. हें भुरग्यांनी करूंक जाय. हें म्हजें मागणें सगल्यांक. दुसरें, आतां सगल्यांनी एक ट्रेंड सो जावन गेला कीबोर्डाचेर म्युजीक कोत्ता. म्युजिशनांनी मातशें वायट कितें दोच्चें न्हू. तुमकां परवडटा, तुमकां सांगता ते भाशेन तुमी कोत्तात. पूण हेच म्युजिशन आमचे सगळे, जरी तर तुवें तांकां सांगलें आपल्याक ब्लोईंग इन्स्ट्रुमेंट घाल जाल्यार ते तुका घालून दितात. सो म्हजें मागणें, हो जो इन्स्ट्रुमेंट आहा आतां भुरगीं कितलीं शिकल्यांत ट्रम्पेट प्ले करपाक, सॅक्सोफोन प्ले करपाक. जरी तर ह्या कांतारांनी तूं तांकां घालिना जाल्यार ती कशी आपली आर्ट दाखयतली. सो म्हजें मागणें, हे तुमी इन्स्ट्रुमेंट घालचे, वायलन, ट्रम्पेट, सॅक्सोफोन घालून तुमच्या कांताराक अदीक सोबाय दिता. आनी गोंयकारांची जे भाशेन शितकोडी आसता ते भाशेन हें ट्रम्पेट, सॅक्सोफोन म्हणटा ती आमची शितकोडी गोंयकारांक जाय. सो तुमी घालचें आनी आमची कांतारां रीच करून आमचें कांतारांचें दायज फुडें व्हरत रावचें. हेंच म्हजें मागणें. तुज्या आवडीचो कांतोरिस्त आनी आवडीचो कलाकार कोण? आवडीचो कांतोरिस्त आनी वन एंड द वन ओन्ली आल्फ्रेड रोज. ओके. असलो कांतोरिस्त मेळोवंक बरोच कठीण. कित्याक तो ताका कांतार दिल्या उपरांत तो ताचो अभ्यास करून येतालो सारको. येवन एक टेकीन मातशें चुकल्यासो कोत्तालो आनी स्टुडियो भितर रावन म्हाका विचारतालो, एडवीन आनी कितें करूंक जाय तुका, कशें लागलां? ही ताचीं उतरां आजून म्हज्या काळजांत आहा. येद्या व्हडल्या कांतोरिस्ताक हांव आनी कितें सांगतलो, ताका कसो कार्य कोत्तालो. करूंक जाय जालें, कितें चुकल्यार सांगतालो पूण इतलो फास्ट तो. दुसऱ्याक हांव मानतां चड फास्ट आनी ताची ओडीक हांव कोत्तां सगळ्या म्हजीर. हांव कांतारी कोचो आहा ताचेर. तो जावन आसा मिनिनो मारियो, ताका आमी मिनी मारियो म्हणटाय. तो एक म्हज्यान म्हणूं येता फास्टस्ट सिंगर्स. तो येयलो स्टुडियोन केन्ना टायम वेस्ट करिना. तो ते भाशेन जुझे मास्करेन तो एक कोत्ता. पिटर रोशन चड टायम काडना. पिटर ते बेनावली इज वन ऑफ द गिफ्टेड. ताका तूं ऑन द स्पॉट दिवं, हांवें ताका कांतारां दिल्यात, ताणें ऑन द स्पॉट कांतारां म्हणल्यात. इतलो सारको. आनी कांतारांची स्टायल म्हणटाना आमी कांतार म्हणटाना एक तो फील घेवन म्हणटात मायकार उबे रावन. पूण पिटर ते बेनावली म्हणटा तो हे भाशेन कांतार म्हणटा. तो ही स्टायल ताची, बट सिंगींग पावर डिफरंट. ही स्टायलीन कांतार म्हणप तितलें सोंपें न्हय. असो उबो रावन कांतार म्हणटा तो. आय सॅल्यूट हिम. मागीर आमचो एंटनी सेन आनी बरे कांतोरी सगळे, लॉरी रावास सगळे. एक्टर म्हणटात तो आतां तूं हिंगासर आहा म्हणून न्हू, हांव सारको सांगता.
प्रदीप सॅबी कुतिनो हे म्हजे आवडीचे सारखे. हो देव बरें करूं. होय कित्याक कारण आहा तांकां सांगपाक. सॅबी कुतिनो व्हडले एक्टींग शिकोंक ना, नॅचरल एक्टिंगाचो सारको म्हजो आवडीचो सारको. हांव तो आहा म्हणल्यार खंय ती आतां पळोवपाक वयतालो कितें सारको सॅबी कुतिनो. हांव ताचे म्हाका भाग मेवलें ताचेशें एक्टींग करपाक बॉम्बे जेन्ना हांव नाचता तेन्ना. आनी प्रदीप तुजी ओडीक म्हणजे तुमी एक्टींग शिकल्यात. तुम्ही म्हणजे आमी हांवूय तसो स्पेशल शिकोंक ना, कोणा कडेन शिकला. हे हांव नको म्हाका दिसलें गोडे तुवें कोर्सीस बी केल्या म्हूण. कित्याक जो तूं डेलिव्हरी दिता स्पॉट कसो स्पॉटार उबो ना, खंयच्या स्पॉटार खंयच्या एंगलार. इवन संदीप कलांगुटकार म्हजेशी एक्टींग केलां हांवें तेजेशी. सो तुजी हांव चड वाकाणट हे तुका सदांच हांव तुका फोनार सांगता जायते बट लोकांक सांगता हांव तुजी खबर ही म्हाका एक खुशालकाय तुजी खबर बरें करूं. आनी म्हजें इन फ्युचर देखून गोंय येयलो म्हणून म्हाका हांव एक्टींग जायतें करतालो पयलो. हे भाशेन एक्टींग करपाक म्हाका चड व्हड खोशी आनी म्हाका करूंक जाय. तुमचो तेंक वाचल्यार करतलो हांव डेफिनेटली. जरूर आसतलो. एडवीन बाब आमी जायतेच उलयले आनीक डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन चॅनल 8 जायते गोंयचे मालगडे कलाकार नवे कलाकार लोकांचे भेटेक हाडटा. उलोवंक डायरेक्ट दिल से आपले काळजांतले जे उल्हास आसात ते सांगोंक. तेन्ना हे कार्यावळीचेर तुजें कितें मत? हांवें जे भाशेन जायते प्रोग्राम तुमच्या पयल्या दुबय आसतना हांव तुमचो प्रोग्राम सोडिनासलो, पळयतालोच. आनी तुमच्या प्रोग्रामाचो एक गूट म्हणल्यार असो एक प्रोग्राम पयलो म्हणटा दुसरो पळोवपाकच पडटा. पळोवन सो दिसता. कित्याक जायते डिफरन्स आहा. जे भाशेन हांव आतां कोणाक सांगतालो आतां जायते रिपोर्टर म्हजेशी येयले जायते इंटरव्यू घेतात सगले, पूण सगल्यांनी तो वावर करूंक जायो. आतां म्हजो कसो जाता तो म्हाका मागीर गमतलो, पूण तुमचे कितले कॅमेरा तुमी हाडटा, तुमची इतली तोकोस घेतात तुमी एंगलां पळोवपाक कितें सेटींग करपाक हें गरजेचें. मागीर तुजो जो प्रश्न पड तूं विचारता न्हू तें इंट्रस्टींग आसता. थँक्यू. व्हेरी इंट्रस्टींग. तें हांव सांगना दुबय आमचे सगळे उलयतात आमी ह्या प्रोग्रामा विशीं. आनी हांव तुमकां बरो फुडार बरो लांब हांव येता. कित्याक हे भाशेन प्रोग्राम जावंक जाय. कित्याक ह्याचे वेल्यान जायतें शिकोवंक मेळटा आमच्या नव्या भुरग्यांकूय. सो जे भाशेन हांवें आयकल्या दुसऱ्यांचे प्रोग्राम हांवूय जायतें म्हाका बरें दिसलें आयकून. तें इतलें सगल्यांचे प्रोग्राम आयकले तें हे भाशेन तुमी करीत रावचो म्हाका दिसता. आनी भुरग्यांक शिकोवंक मेळदी आनी आमची माय भाशेचो दर्जो वयर वयर पावोवन दी. तुमकां सगल्यांक तुमी म्हाका आपयलो म्हणून नाका. सगल्यांक जॉविन बाबाक प्रदीप तुका देव बरें करूं म्हणटा. सगल्यांक म्हजे दिनवास देव बरें करूं. एडवीन बाब तुवें तुजो वेळ चॅनल 8 दिलो आनी तुजे काळजांतलें उलोवप डायरेक्ट दिल से तूं उलयलो. त्या पासत आमचे चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुजे मनाक काळजांतल्यान उपकारी आनी एक ल्हानशीच भेट. चड आनी चड देव बरें करूं प्रदीप आनी जॉयवीन सगल्यांक तुमकांय देव बरें करूं. तो मोगाच्यानो वाचलो एडवीन डिकोस्ता. चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन अशेच मालगडे कलाकार नवे कलाकार तुमचे भेटेक हाडटा. उलोवंक तुमचे लागीं डायरेक्ट दिल से. तर पळयत रावात आनी तुमच्या इश्टा मित्रांकूय सांगात पळोवंक चॅनल 8चो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से. Viva Goa, viva Teatris.